पेन बाब आयज 35 दीस 35 दीस 34 दीस काबार जालेले आहा आनी तुमी हांगासर अजून पासून बसता एज्युटेशनान. तर आतां सद्याक तरी एक स्टेटमेंट येयलो जो WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आहा तेणें कितें म्हणलें की हो प्रोजेक्ट सस्पेंड करता म्हणून. तो तुमी हेजेर सहमत आहा वो तुमकां हें मान्य जाता? ना पळय कशें आसा, लास्ट टायमूय तेणी सस्पेंड केल्लो आनी तो प्रोजेक्ट सस्पेंड करून तेणी सायट चेंज केल्ली. म्हणजे गांवांकच तेणी सायट चेंज करून हो अशें करून तेणी काम चालू केल्लें. आमकां आतां कशें आहा, हें सस्पेंडेशन आमकां कांयच नाका. आमकां डायरेक्ट हें स्क्रॅप लेटर गोवोरमेंटान दिवचें, तेन्नाच आमी सॅटिस्फाय जातले सगळे. सो तुमी काम आहा की ज्या पर्यंत तुमकां स्क्रॅप लेटर मेळना किंवा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणजे त्या पर्यंत तुमी हांगासरूच रावतले? हय बरोबर. आमी जो पर्यंत स्क्रॅप लेटर मेळना, पयर पसून हेका पसून आमचें हें आशिल्लें प्रेजेंटेशन आशिल्लें त्या दिसाक बीन पळय आमी तांकां सगळे क्वेश्चन केले, सगळे तेंचे कडेन एक आन्सर आमकां ना रिप्लाय दिवपाक. ते कशें आशिल्ले, ते फक्त पिक्चर घेवन येयल्ले, तेजे सायड इफेक्ट एडवांटेजीस डिसएडवांटेज तेंचे कडेन कांयच नाशिल्लें. आमी सगळे टॅक्निकल क्वेश्चन तांकां विचारलें. सो कशें आसा, गव्हर्मेंट फेल जाले कडेन WRD फेल जाले कडेन आहा, तांकां हांगची स्टडी ना कांयच ना आनी ते प्रोजेक्ट घेवन हांगा करपाक येयल्या. सो तो म्हाजें जाल्यार आमी सगळे लोकांचें आसा की ते जाता तितले रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटाक आनी WRD की बाबा तो जाता तितले बेगीन हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो आनी काबार करून उडोवचें. तो हे प्रेजेंटेशन हे गव्हर्मेंट आहा पळय तो सारको एक्सपोज जालेलो आहा. तो ते एक्सपोज जाल्या म्हणून आयज असले स्टेटमेंट येता. तर ह्या फुडें तुका दिसता ते सारके आपल्याच्या धिमीर येतले म्हणून सरकार? पळय ते कशें आसा, ते एक्सपोज पयलींच्यान जाल्ले. तेणी कशें आसलेलें WRD नाल्यार हेणी गव्हर्मेंटान तेणी लोकांक ग्रांटेड धरिल्लें. आमी जाय तेन्ना हांगा येतले, जाय तेन्ना लोकांक प्रॉपर्टी खणटले. तेंचे कडेन प्रॉपर्टी ना हें करता जाल्यार, जागा ना हे प्रोजेक्ट हाडटा जाल्यार, थंय तेंगेलो इलिगल हें कळ्ळे कडेन ह्या लोकांक. सो ते कितें करपाक सोदता कितें ना तें आमकां खबर ना. सो तेणी आतां तेन्नाच बेगीन समजावचें की बाबा हो प्रोजेक्ट हांगा जावंक शकना आनी ते तुमकां तेणी हे फाटीं सरचें. सो तुमी म्हणटा की गव्हर्मेंटान आपल्याची हार मानची? हय गव्हर्मेंटान आनी तांकां पर्याय ना? हय तांकां आनी पर्याय ना आतां. कित्याक ते तेणी सायटी लोकेट केली कडेन त्यो सगळी इलिगल आसा. तेणी आजून प्रोसेस तेणी केली ना, कळ्ळें न्ही. सो तेणी म्हाज्यान बेगीच्या बेगीन आतां आमी त्या दिसाक सांगलेलें आमकां 2 दिसां भितर आमकां हें स्क्रॅप लेटर तेणी दिवची म्हणून. तो आयज डी म्हणपाक तुमकां 2 दिसां म्हणटा पळय तो आयज लास्ट डे तेजो एक्चुअली स्क्रॅप लेटर मेळपाक. तर दिसता तुमकां दीस काबार जाता जाता तुमकां मेळटलें वो सरकार अट्ट आजून पासून आपली धरून रावतालो? हय आमकां अशें आसाच न्ही. लास्ट कशें आसा, गव्हर्मेंटाचेच आमी सगळे जे हांगा गांव आसा बाकीचे सगळे आसा आमी सगळे BJPचेच आसात आनी तांकांय खबर आसा हांगा कशें कितें आसा तें हें. सो आमकां खूब एक्सपेक्टेशन आसा गव्हर्मेंटा कडल्यान की तेणी जाता तितले बेगीन हें बंधाऱ्या स्क्रॅप लेटर दिवचें आमकां. कित्याक आतां कांयच उरलें ना. लास्ट डे म्हाका जाल्यार दिसतालें लास्ट डे आमचे प्रेजेंटेशना दिसाक ते रावल्ले पळोवपाक की प्रेजेंटेशना पूण कन्विन्स करपाक जाता काय कितें ना म्हणून. पूण तेणी ते कन्विन्स करूं शकले ना आनी आमगेले जे क्वेश्चनाचे तेंचे कडेन आन्सर मेळोना जाल्यार दिसलें. तो तुमचें कितें आसतलें आतां समज ते स्क्रॅप करिना म्हणजे आयज लास्ट डे तुमचें हें डेडलायन समज स्क्रॅप करिना जाल्यार मागीर तुमचें कितें आनीक तीव्र करतले तुमी? हय आमी त्या दिसाकच सांगलां प्रेजेंटेशना दिसा सपोज 2 दिसां भितर बाबा हें स्क्रॅप लेटर आमकां मेळना जाल्यार हें आंदोलन तीव्र जातें आनी तें कितें सपोज आनी कितें जालें जाल्यार तूं गव्हर्मेंट फूल रिस्पॉन्सिबल आसतलो. गव्हर्मेंट आनी WRD हे दोनी जे डिपार्टमेंट आसा WRD ते रिस्पॉन्सिबल आसतले हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतां.